मोठे खुबे घेतल्या ते फ्राय करता। खुबे कोल्लोन धुवन घेवपाक जाय। 1 चमचो आमटाण फुगात थेयता। आता ती मासा धुवन घेता आनी तेका चवी पुरतें मीठ लायता। 1 चमचो मिरची पावडर आनी पाव चमचो हळद पावडर लावपाक जाय। आमटाणीचें उदक घालपाक जाय आनी सगळें मिक्स करूंक जाय आनी अर्दे वर तशेंच सायडीक दवरपाक जाय। आता ते मासांक रवो लावन घेवपाक जाय। गॅशीर कायल दवरून तेल घालूंक जाय आनी मागीर तेजेर मासा घालपाक जाय आनी दोनूय सायडींनी बरी चरचरीत भाजून घेवपाक जाय। मासा घालतकूच कायलीर मागीर परतूच वयल्यान तेजेर तेल सोडूंक जाय। 5 मिनटां एके सायडीक भाजली काय ना मागीर परतूंक जाय ती आनी दुसरे सायडीक आनी 5 मिनटां भाजून घेवंक जाय। जाली ती खुब्याची मासा फ्राय। तुमकां व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करा।